भोवमुखाचे न्हू सांती सेम त्रिंदादीक मान करून आयचो दीस आमी प्रारंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आकांताच्या वेळार सर्वेस्पर म्हाका जबाब दिता. जाकोबाच्या देवाचें नांव म्हाका राखता. कीर्तन 20:1 Psalm 20:1. आमकां राखच्या सांबाळच्या आमकां जबाब दिवच्या आमकां आशिर्वादांनी नेटोवच्या समिया जेजूक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. घेवया तें गीत वंदिया सर्वेस्पराक ताका नावाडया महिमा ताची गाजवया वैभव ताचो परगटया. कंतर नंबर A26 पेज नंबर 33 पान नंबर 30 आणि 3 कंतर नंबर A20 आणि 6. वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया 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 सोम्याक वंदिया सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सोम्या मुखार खालतेपणी सोम्या मुखार खालतेपणी आठवून उपकार भक्तीपणी आठवून उपकार भक्तीपणी सोम्याक तुमच्याच वंदिया सोम्याक तुमच्याच वंदिया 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 सोम्याक वंदिया सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. आयल्या धन्या कर दया आयल्या धन्या कर दया दाखय सोम्या तुझी माया दाखय सोम्या तुझी माया वंदिया वंदिया सोम्याक वंदिया सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया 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 सोम्याक वंदिया सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया सोम्याक वंदिया देवाक वंदिया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ओगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका नमस्कार तुका परनिपा तुका मान तुका वैभव तुझो अर्गानी मोकळाप तुका ससनाच्या ससना तुवें आमकां राखलाय तुवें आमकां सांबाळलाय तुमच्या सरगरजांनी तूं आमकां पावलाय आमकां कितें सुणें जावंक तुवें सोडूनाय आमच्या दुस्मनाच्या हातांत तुवें आमकां निवारलाय. व्हडा आघाताच्या वेळार अवघडा वेळार तूं आमच्या सभोवतणी तुज्या उज्याचो पागोर आसा कर
तुझ्या मोगाच्या वेगीन तुवें आमकां सुराची सांबाळलाय सर्पाचेर येचेर पाताळाच्या सरसत्तेचेर तुवें आमकां सैत लाभयलाय तूं आमचो देव तूं आमचो समी तूं आमचो सोडवणदार म्हूण तुवें आमकां प्रगट केलाय वय आमकां तुवें सैत लाभयलाय वय संपूर्ण आनी परिपूर्ण सैत लाभयलाय तुका जावं अर्घ आनी होळा वयसांच्या वयस आमची पिडा गूण केल्याय आमचे हर एक अनवार आमचे तान पयस निवारले तुका जावं अर्घ आनी होळा सासनाच्या सासना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आयच्या नियाळाक आमी कीर्तन 20 काडया प्लीज टेक साम 20 बोपोय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं ह्या कीर्तनाच्या उतरांत सांगता कीर्तनकारा सवे आमी उलोवया आनी ताचे आशिर्वाद आमी जावन घेवया साम 20 कीर्तन 20 आकातांच्या वेळार सर्वेस्पर म्हाका जाप दिवन दी आकातांच्या वेळार सर्वेस्पर म्हाका जाप दिली जाकोबाच्या देवाचें नांव म्हाका राखोवन दी जाकोबाच्या देवाचें नांव म्हाका राखोवन दी आपल्या पवित्र स्थानांत हांव आपल्या पवित्र स्थानांत हांव म्हाका तो मजत धाडून दी तो मजत धाडून दी सियोनांत हांव सियोनांत हांव तुका सांबाळून दी सांबाळून दी सगळीं म्हजी बलिदानां तो मनांत धरून दी म्हज्यो होम बलियो होम बलियो सर्वेस्पराक मानून दी मानून दी एक घडीभर मोगाच्यान दोळे तांपया आयचे दीस आमी करचे त्यो होम बलियो आमी करचे ते सॅक्रिफीस आमी करचे मागणे आमी करचे दान धर्म आमी हेरांक समजून घेवचें हेरांनी आमकां वायट सांगल्यार आमी तांकां वायट फारीक करिनासतना तांकां बरें उलोवचें तांकां बोगसूंचें हेरांक बोगसूंचें हेरांक आदार दिवचो हेरांक कुमक करची आमचें काम वेळार करचें शिस्तेन करचें निराशाय नासतना तेजेच परसाय नासतना भवाडतान विस्वासान हांसून हेरा सांगता वेवहार करचो आमची जबाबदारी बऱ्या तरान करचें आमचें काम बऱ्या तरान करून बरें दीस पडतो ग्रास जावन आमच्या कुटुंबाक पोसचें कुटुंबाची जतन घेवची आनी गरजेवंतांकी मजत करची हें सगळें देवाक मानवून दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मुंदरशी तें कीर्तन म्हज्या काळजाचे अत्रेक सर्वेस्पर भागोवन दी आनी सगळे म्हजे येवजणे तो सुफळ करून दी सुफळ करून दी म्हजें जैत हांव उल्हासान वाकोणूंक फावो सर्वेस्पराचें जैत हांवें उल्हासान वाकोणूंक फावो आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक फावो हांव मागता तें सगळें सर्वेस्पर म्हाका लाभोवन दी आपल्या अभिषिक्ताक सर्वेस्पर जैत दिता आपल्या पवित्र सरकारांत हांव म्हाका तो जबाब दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बळान सर्वेस्पर म्हाका आधार दिता हें हांव आतां खरेंच जाणा थोडे रथा वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवंत पूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत ते आपटोन दोपटोन पडटात पूण आमी नीट आनी थीर रावता सर्वेस्परा रायाक जैत दी आमी उलो मारता त्या वेळार आमकां जबाब दी समिया जेजू हांव तुका उलो मारता तूं म्हाका जबाब दी आयच्या दिसा तूं म्हज्या सांगाता राव पवित्रपणाच्या वाटेन तूं म्हाका चलय भाग्यवंतपणाच्या वाटेन म्हाका चलोवंक कृपा दी म्हज्या जिविताचो उजवाड तूं जा म्हज्या जिवितांत प्रकाश फांकय हर एक काळोख तुंच नपयस कर हर एक पिडा शिडा सोसूं म्हाका कृपा दी तुजी खुशी वय जाल्यार म्हजी पिडा गूण कर म्हजे कश्ट हळू कर म्हजे तातवार पयस करून भरोन ओमतोच्या मापान बरी भलायकी आशिर्वादां समृद्धी ग्रेस काय सगळें म्हाका दी तुका जावं अर्घ आनी होगळा सासनाच्या सासनाक हालेलुया होजान्ना हालेलुया आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन गावया कंदार नंबर B80 सुमिया देवा आज आता हांव देखताना तुज्या हातान केल्ली ती सर्गत्या विस्मीत पावता मोतीक म्हज्या समजना तुजी सग तुजी पदवी महिमा वळगाता हांव विस्मी जावन तुका हरसिल्लो तूं ससना
सस्ता तवळगाता वीज मी जाऊ तुका हरसिलो तू सस्ता सस्ता कितल्या अपुरब्यान त्या देवान म्हाका तुका रचला माथ्या थावन पांयां पर्यंत मोगाच्यान आमी नियाळ करया आमच्या माथ्याचो हर एक केस कितलो मोलादीक कितलो अपुरबेसो खंयच्याच फॅक्टरीन तो रचूंक जायना खंयच्याच मेशिना वरवीं तो रचूंक जायना देवान तो रचला म्हज्या खातीर तुज्या खातीर आनी हर एक माथ्याचे केस आमच्या कुडीचे केस सोमया जेसून मेजल्यात त्या देवाच्या परवणगे विणे एक केसय जडाना म्हणटा तो कितले अपुरबेचे दोळे ह्या संवसारात कितले अपुरबेचे कॅमेरा असतील जाल्यार आमच्या दोळ्यांक सरी करूंक जायना त्या दोळ्यांत आसा जीव त्या दोळ्यांनी सगळो संवसार आमी पळोवंक शकता आटापूंक आमी शकता देवाचें उतर आमी वाचूंक शकता आमच्या भावा भयणीक पळोवंक शकता सगळ्या संवसाराची पृथ्वीची रचनेची सबाय आमी पळोवंक शकता कितल्या अजापांचे आमचे दोळे कितले अपुरबेचे आमचे कान देवान रचल्यात हर एक आवाज आमी आयकूंक शकता सुकण्यांची ती गितां त्या किडीचो आवाज घडघडो जगलावन असो धबाजीक आवाज अपुरबेचे संगीत नाद गितांची उतरां आमी आयकूंक शकता आमच्या मोगाच्या मनशांचे बोब कष्ट आकांताच्या वेळार तांणी उलो मारलेले आमी आयकूंक शकता आनी आमकां उलोवंक देवान दिला कितल्या अपुरबेचो ताळो वाव खंयच्याच साऊंड सिस्टमांत उत्पादन करूंक जायना तसलो अपुरबेचो ताळो विविध तराचो ताळो विविध तरान आमी उलोवंक शकता गायन करूंक शकता व्हडा ताळ्यान बोब मारूंक शकता हळू ताळ्यांनी उलोवंक शकता आनी देवान आमकां कितें दिलां अपुरबेचें तोंड कितले अपुरबेचें नाक परंबळ पळोवंक कितले बरे हात आमचे वावर करूंक बोळ तांतूं कितले बळवंत पांय आमचे सगळ्यांनीतल्यानी चलोवंक शकता बसोवंक शकता उठोवंक शकता होड होड संगती आमी उखलोवंक शकता देवान म्हाका तुका दिलां कितले अपुरबेचे लंग्स ती पप्सां भायलें वारें घेवंक तांतूं आसलें तें ऑक्सिजन बरें करून चिवून आपल्या कुडीक दिवंक आनी आपल्या कुडींत असलें कार्बन डायऑक्सायड आनी हर एक तराचें मेळ्ळें विखाळ वारें भायर सोडूंक कितले अपुरबेचे काळीज देवान आमकां दिलां सगळ्या कुडीचेर रगत पंप करूंक खंयचेच पंप करूंक शकनातलें तसलें एक अपुरबेचें काम आमी अस्तित्वाक आयिल्ल्या घडयेंतान आपल्या आवयच्या गर्भांत आमी अस्तित्वाक आयिल्ल्या घडयेंतान मरता पर्यंत निरंतरी ते बडयता एक घडी रावना कळमीच नासतना आमी न्हिदेन सयत काळीज रगत पंप करता आनी मेळ्ळें रगत वडता आनी त्या पप्सांक दिता किडनीक दिता लिव्हराक दिता आनी निरंतरी नितळ करूंच आसता कितले अपुरबेचे विश्वे देवान रचल्या ते लिव्हर आमी जेवलेले सगळे जिरोवच्या खातीर त्या लिव्हरान जाता तें पिंत मुताचे त्यो किडन्यो रगत नितळ करता कूड नितळ करता कितली अपुरबायची हाडां आमकां देवान दिल्यात हाडांचे गांठी आमकां दिल्यात पाठीचो कणो देवान आमकां दिला मेंदू आमकां दिला तकले भितर चिंतूंक कितले अपुरबायचे संगती उडास करूंक ल्हानपणांतल्यान मत्ता पर्यंत पळयल्लें आयकल्लें आपडलें सगळें नियाळ करूंक देवाचें उतर नियाळ करूंक बरे बरे जाणवायेचे रचनात्मक संगती संशोधन करूंक व्हडल्या व्हडल्या सायन्टिस्टां सयत त्या मोतीन कितें सगळें सोदून काडटा कितले अपुरबायचे लेखाचारा मॅथमॅटिक्स करूंक शकता खंयच्याय कंप्युटरा वरवीं जायनातलें काम त्या तकले वरवीं मेंदा वरवीं जाता कितले अपुरबायचे विश्वे देवान आमकां दिल्यात विशेश आमच्या स्त्रियांक एक भुरग्याक जल्म दिवचें त्या भुरग्याक त्या गर्भांत 9 म्हयने व्हांवोवंक त्या भुरग्याक थंयसर गर्भांतच खाण पिवण दिवंक कितले अपुरबायचे विश्वे देवान आमकां दिल्यात आमचें जिरवण करून आमी केल्लें सगळें बरें जिरता आमी कितें केल्यार तरकारी का मांस का सगळें रगत धावन बदलता आमच्या कुडीक तें त्राण आनी बोळ दिता कितले अपुरबायचे विश्वे देवान आमकां सगळ्या कुडीन माथ्या तावन पांयां पर्यंत दिल्यात हें सगळें पळोवन मोगाचें नांव आमी विजमीत पावया अजा पावया आनी गावया त्या देवाक अर्घ आनी होबळाव पूण चिंताना बापान पोताक धाडलो ह्या संवसारान म्हजी सडवण करच्या जायना टापू मिस्तेर केदो व्हडलो धनयान मोरचे गुलामा
सस्ता तो वळगाता वीज मी जाऊ तुका हरसिल्लो तू सस्ता सस्ता. तो सर्वेस्पर देव तुझो म्हजो कितलो मोग करता. म्हज्या तुज्या सोडवण्या खातीर केद व्हडली येवजण ताणें घाली. तोच मनीस जालो आनी म्हज्या खातीर तुज्या खातीर तो खुर्सार मेलो आनी तो जिवन जालो. ताचे थंय म्हाका तुका जिवंत जावचें भाग ताणें दिलां. तें आपोवणें ताणें म्हाका तुका दिलां. ह्या पास्काच्या काळार चड आनी चड पुनर्जिवंत आमी जावया. काळोखात हावन उजवाडाक आमी येवया. पात खात हावन पवित्रपणाक आमी उठया आनी समयाच्या वाट्यान आमी चलया. वय समी येवचो वेळ लागीं पावलो. हो संवसार मोगाच्यान आमी सोडता आसतना आमी कुडींत मरता आसतना तक्षण आमच्या आत्म्यांत आमी जिवन जातले. हांव क्रिस्त येतलो आनी आमकां ताचे सांगाता व्हरतलो. आंजबडव्यां सांगता, संता भक्तां सांगता, मरिये माया सांगता, सरकार देवा बापाच्या मुखामळाच्या परजळांत आमी सासणाची येतले. हांव जे कितें आमच्या दोळ्यांनी पळोवना, आमच्या कानांनी आयकोना, येदोळ पर्यंत आमच्या मतीन चिंतूंक ना, तसले वर्त्य संगती देवान म्हाका तुका रचन केल्यात. त्या देवाक आमी वर्णिया, त्या देवाची स्तुती गावया. ख्रिस्त येताना अक्रेच्या त्या दिसा आपोवन म्हाका सर्गिताच्या राजा केदो संतो रूप पळोव ताका उल्हास भोगू गांवकीताची सस्ना. हरसिल्लो तू सस्ता सस्ता वळगाता वीज मी जाऊ तुका हरसिल्लो तू सस्ता सस्ता हरसिल्लो तू सस्ता सस्ता. मोगाच्यान देवाची मांडवळ केदी वर्ती जावन आसा, महान जावन आसा. ह्या दिसांनी आमी एलिसावाक तयाराय करन आसा. म्हणजे इलेक्शन येवचें आसा. आमकां हर एकल्याक वोट घालूंक आसा. आमी क्रिस्तांव जाल्यार हर एकल्यांनी आमी वोट घाली जैस. ह्या दिसांनी थंय हांगासर आमी आयकता व्हडल्यान आवाज करचो, जय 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 म्हणून. त्या पार्टीक जय, ह्या पार्टीक जय, आणि त्या व्यक्तीक जय, ह्या व्यक्तीक जय, त्या राजकीय फुडारीक जय, ह्या राजकीय फुडाऱ्याक जय म्हणून आमी आसता. त्या धाड मोगाच्यान म्हाका उगडास आयलो. सोमी जेजू जेरुसलेमाक प्रवेश करता त्या ताळयांच्या आयतारा. आनी थंयसर जेरुसलेमाचो लोकी व्हडल्या ताळ्यान भोबमान जेजूक म्हणटा, होजान्ना होजान्ना, आमच्या सोडवणे खातीर येवच्या मनशा पुताक होजान्ना, दाविदाच्या पुताक होजान्ना. लोक सगळो समया जेजूक जेरुसलेमाक स्वागत करता. आनी जेजू जेरुसलेमाक प्रवेश करता आसतना एका गाडवाचेर तो पैंडकन भितर सरता. आजकाल पळय मोगाच्यान राजकीय फुडारी ते येता आसतना बऱ्यांतले बरें कार, अधिक ग्रेस्तकायची कारां घेवन येतात. कित्याक तांणी करचो तो राजकीय तो वावर, ताचे वरी तांकां जायतो लाभ आसा, जायतो मुनाफा आसा. हळता असो न्ही, आमकां थंय हांगासर वाचूंक मेळटा, टीव्हीचेर पळोवंक मेळटा. हे राजकीय फुडारी केवल थोडे लाख जोडिनात, करोड जोडटात, करोडांचे करोड जोडटात, शंभरांचे करोड ते जोडटात, हजारांचे करोड ते जोडटात. कितले ग्रेस्ते जातात. स्वामी जेजू त्या जेरुसलेमाक प्रवेश करता आसतना एका गाडवाचेर पैंडकन गेलो. कित्याक जाकारियाच्या बुकांत बरोवन गेला, तुजो स्वामी, तुजो सोडवणदार एका गाडवाचेर, एका गाडवाच्या शिंगराचेर, शिंगर म्हळ्यार एका पिलाचेर बसून येतालो. राय बसून येता आसतना ते व्हडल्या घोड्याचेर बसून तांची होडवीक, तांचो गर्व, तांची ग्रेस्तकाय दाखयतात. स्वामी जेजू गाडवाचेर बसून आयलो म्हळ्यार खालतेपणान, सादेपणान तो जेरुसलेमाक प्रवेश करता. कित्याक जेजू गाडवाचेर बसून जेरुसलेमाक प्रवेश ताणें केलो? स्वामी जेजू स्पश्ट जावन आसलो. देवान ताका दिल्लें तें मिसांव ताणें जारी करूंक आसा. सगळ्या मनशा कुळा ताणें सोडवण दिवंक आसा. आमी वाचता थंयसर निर्गमन बुकांत 12व्या वस्वरांत देवान मोइशे मुखांतर इस्रायलितांक दिल्ले ते आदेश. हो म्हयनो जावन आसतलो तुमकां वर्साचो पयलो म्हयनो. ताचे की पयलें दुसरें
वर्सां तांकां आसली, 12 म्हयने तांकां विविध तरान आसले. त्या म्हयन्याच्या पयलो म्हयनो तो तांकां त्या दिसा तावन तो पयलो म्हयनो जातलो. आनी 10 दिसां भितर तांणी एक शेळी तांणी तलाश करीची आनी ती शेळी तांणी 4 दीस दवर न्हू, 14व्या दिसा ती शेळी मारी जाय. आनी ती जावन आसली रिवाज जुदेवांची, इस्रायलितांची. आतां जेजू त्या दिसा पास्काच्या परबेच्या 4 दिसां पयलें तो जेरुसलेमा प्रवेश करता. म्हणजे सुमी जेजू परतून परतून संप्रदाया विरोध, रिती रिवाजा विरोध उलयलो तो. कित्याक तो आशेतलो हर एकल्यान रिती रिवाजी केवळ नांवा पुरते पाळचे न्ही, तांचे जिवीतच तांचे मागणें जायचे, तांचे जिवीतच देवाक अर्घ आनी होकळाप जायचे, तांचे जिवीतच देवाचें आराधन जायचे म्हणलो सुमी जेजू. आपणा थंयच तो ताणें उलयल्ले ती उतरां तो जियेता. तोच एक निरापराधी शेळी जावन जेरुसलेमा प्रवेश जाता. 4 दीस इस्रायलितांनी आपणांनी तलाश केल्ली शेळी बरी करून तपासणी करूंक आसा, ती बरी आसा गी, नितळ आसा गी ना गी म्हणून. सुमी जेजू जेरुसलेमा प्रवेश जाल्ल्या वेळार थंयसर जेरुसलेमाचो लोक ताका स्वागत करता, जय जय होजान्ना म्हणटा. मात न्ही, थंयसर जेरुसलेमा प्रवेश जाल्लो थंयसर प्रधान याजक, थंयसर असले मतबारी शास्त्री आनी फारिजेव सगळे ताका सवालां करून सुरू करतात. रायाक तिरवो दिवचो गी सारको गी न्ही. स्वामी जेजू स्पश्ट तरान जबाब दिता, रायाचें रायाक दिया, देवाचें देवाक दिया. स्वामी जेजू स्पश्ट करता, 10 वांटो देवाक दिजय म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. तुवें 10 वांटो देवाक दिजय म्हणजे तो एक उपादेश न्ही. 10 वांटो देवाक दिवचो म्हळ्यार ती देवान तुका दिवची कृपा. जे कितें तुज्या जिवितांत देवान दिलां या तुज्या जिवितांत आसा ग्रेस काय सगळी देवातावन आयिल्ली. देखून तुवें देवाक कांय दिवन ताका तें लोन्स दिवचो न्ही. इट इज नॉट ब्रायबिंग गॉड. ताचे बदलाक देवान दिल्ले हर एक देवाचें देणें काणीक म्हणून स्विकार कर. उदार मनान देवाच्या कामाक तुवें तुज्या फिरगजेक या तुज्या समुदायाक दोरपाळा धाकट्याच्या गरजांक तुवें पावचें. आनी विशेश जावन मिसाच्या बलिदाना वेळार एक काणी घालता आसतना उदार मनान तुवें दिवचें, कित्याक देवातावन हर एक आशिर्वाद आयला म्हणून तुवें स्विकार करचें. रायाचें तुवें रायाक दिवंकूच आसा, तिरवो तुवें दिवंकूच आसा. आतां वोट येता आसतना, इलेक्शन येता आसतना तुवें वोट घालूंकच आसा, एकल्या तुवें विसरूंकच आसा, ती तुजी जबाबदारी. पूण स्वामी जेजू मात्र स्पश्ट करता, म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें न्हय. देखून ताचे लागीं विचारता आसतना वय कोणें एकल्यान आपल्या बायलेक सोडचें, विच्छेदन करचें, डिवोर्स करचें सारकें गी म्हणटा आसतना मोयशेन तुमच्या काळजाच्या धोरणा खातीर व्याभिचाराच्या खंयच्याय कारणा खातीर विच्छेदन करियेत म्हण सांगलां. पूण हांव तुमकां सांगता, विच्छेदन करचोच न्ही. जे देवान जोडिलां मनशान मोडचें न्ही. स्वामी जेजू मोगाच्यान हर एका तांच्या सवालाक तो जाप दिवन तो जावन आसा देवाची शेळी, तो जावन आसा निरापराधी शेळी. आमच्या मनशांच्या गतीन तो जियेलो, पूण पाथक ताणें करूंकूच ना. संपूर्ण तरान तो नितळ निर्मळ निश्कळंक म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. आनी आपणाकच बली कशें त्या खुर्सार भेटोवंक तो तयार जालो. देखून तो जेरुसलेमा प्रवेश जातना लोकांनी व्हडा ताळ्यान भोब मारता आसतना होजान्ना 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 मोगाच्यान तो फुगलो ना. कित्याक तो जाणा आसलो होच लोक 4 दिसां उपरांत खुर्साया ताका खुर्साया ताका खुर्साया ताका म्हणून भोब मारतलो. देखून मोगाच्या भावा भयणी, आमच्या जिवितांत कोणें आमकां पुकारता आसतना आमी जायते फुगची गरज ना. या कोणें आमकां अवमर्याद करतना आमी लस बगची, निरासवची, देदेस्पर जावची गरज ना. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, केदेंस रडा नाका, निरास नाका, देदेस्पर जायनाका. कित्याक तुजें व्यक्तित्व सोम्या जेजूच्या व्यक्तित्वा बरें जायची. तें व्यक्तित्व भितर थावन चड आनी चड नितळ निर्मळ पवित्र जाता आसतना मनशांच्या त्या होगळीकेक ह्या मनशांनी करच्या निंदेक केदेंस तें वयर सकला वचना. बगार देवाचें उतर कितें म्हणटा तुका? देवाची उतरां तुजी तपासणी करून दी, देवाची उतरां तुजी परिक्षा करून दी, देवाच्या उतरांचें मौल्य मापन तुजें व्यक्तित्व चड आनी चड वाडोवन दी आनी सोडोवन दी. देखून हर एका सकाळीं तूं आराधनांत वांटो घेताय. हर एका फिरगेजी वता आसतना थंयसर म्हाका फिरगजकारां म्हाका म्हणटात, फादर तुमचें आराधन सदां न्ही हांव पळयतां. कालच्या दिसा हांव मूडबिद्री त्या गांवच्या त्या टावनाच्या कॉर्पुस क्रिस्ती फिरगेजेंत हांवें सांजेची रेतेर दिली. आनी त्या रेतेरी उपरांत 6 जाणां येवन म्हाका म्हणाली, फादर आमी तुमच्या आराधनान मिसाचें बलिदान सदां न्हीत आमी पळयता. आनी त्या वरवीं आमचें व्यक्तित्व बरें जालां, वाडलां.
वय मोगाच्यान आमचें व्यक्तित्व भितरतावन वाडासी सोम्या जेजूचें व्यक्तित्व म्हळ्यार तें पवित्र भाग्यवान जावन आसलें चड आनी चड देवाच्या मोगान देवाच्या एकवटान तें आसलें म्हजें तुजें व्यक्तित्व भितरलें अस्तित्व देवाच्या मोगान देवाच्या एकवटांत आसची हर एका सकाळी आमी आराधनांत वेळ या आनी ह्या पास्काच्या काळार सोम्या जेजू थंय मोगाच्यान आमी चड आनी चड पुनर्जिवंत आमी जावया पातकाक आमी मरया पवित्रपणाक चड आनी चड वाडया आनी आमी तयारी करया परवां मेच्या 18 तारखेक 26 वरांचें मागणें आसा दैवीक लोरेतीन मंदिरांत पवित्र आत्मा आमचे देवान येवन दी मोगाच्यानो ह्या संवसारांत कोणें आमची अवमर्याद केल्यार कोणी आमची लज केल्यार आमी केदेंच भियोवचें नाका आमी केदेंच लज येवचें नाका आमी तकलीफांत घालचें नाका ताच्या बदलाक आमच्या भितरल्या व्यक्तित्वांत चड आनी चड रुपांतर आमी जावया चड आनी चड पवित्र आमी जावया महिमेचे आमी जावया परजळाचे आमी जावया आनी पुनर्जिवंत जिवंक फुडें सरया सोर गरजो बोपय सक्रामेंतल्या जेजूक आमी समर्पण दिवया आनी काळजांत तावन आमी म्हणया आबा बापा आयक आमकां Somia, pavitratnya aikam ka, kakutam chikar deva. सकट सांगाता म्हणया आबा बापा आयकम का सोम्या पवित्रत्म्या आयकम का काकुताम चीकर देवा पपय सक्रामेंतल्या सोम्या जेजू आमचे मागणें आयक ह्या वर्सा बऱ्यांतलो बरो सरकार आमकां मेळासी आमचो क्रिस्तांव भावार्थ आमी जियेसय जेजू जावन आसा एकलोचो सोडवणदार ताजे शिवाय दुसरो देव ना खरो देव नीज देव म्हणून ह्या भारत देशांत परगट करूंक सगळ्यांक तें कळीत जायशें करूंक हांगासर बऱ्यांतलो बरो सरकार येशें तुजे लागीं आमी परतून मागता आमचे एलिसांव आयच्या ह्या वर्साचें एलिसांव तुज्या हातांत समर्पण दिवन तुजे आशिर्वाद आनी बेसांव भारत देशाचेर आमी मागता बापा आयकम का सोम्या पवित्रत्म्या आयकम का काकुताम चीकर देवा सोम्या जेजू आमी मागता सर तरणाट्या पासून काम नातल्या तरणाट्या पासून तांचेर आशिर्वाद घाल बरें काम तांकां फोव कर वायट सवयांक वळख जाल्ल्या थर तरणाट्यांक तांच्या वायटांत फाटीं आपण हाड पवित्रपणाच्या वाटेर तांकां वय तांकां तूं चलय मिसाक तांणी येशें कर वेळार कुमसार तांणी जायशें कर तांची तेणी तालेंतां बरीं उर्जीत करीशें कर समुदायांत वाड्यांत फिरगजेंत आपल्या कुटुंबांत क्रियाळ जायशें कर मिसाक तांणी वचशें कर सांगात तस बरें काम करून दिसपडतो ग्रास तांणी जोडिशें कर काजो जाल्ल्या भुरग्यांचे देणें तूं फोव कर उतर प्रायवंत आसा तांची जतन कुटुंबाच्या सांध्यांनी बरी करीशें कर बापा आयकम का सोम्या पवित्रत्म्या आयकम का काकुताम चीकर देवा मोगाच्यानो आज जो कोण जन्म दिवसाचे दिसा तांची सांगात संतोष पावता आनी तांच्या घरसां खातीर आमी मागता 79th बर्थडे मर्लिन फेर्नांडीस बेंदूर मंगळूरू एड्रियन जॉयल डी अल्मेडा संतकट्टे डॅफ्नी डिसोजा बंटवाळ आयरीन टेलिस बेंगलोर काजाराचो वार्षिक दिवस आचरचिता मेल्विन आनी रोशनी मोंतेरो कैकंबा विल्फ्री मेंडोन्सा दैसर देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात फियोना एब्रियो कल्याण जेसन एब्रियो कल्याण कन्फर्मेशन एनिवर्सरी उडास करन वसंत फेर्नांडीस बेंगलोरू रोमन आनी रैजन मिनेजस एंटोनियो मॅन्युअल फेर्नांडीस मरिया नवीन आनी सिया मस्करेनस कुरपूर कैकंबा दैविकाच्या मानाक पीटर अश्विनी आग्नेल प्रिस्टन लोबो बरेन परिक्षेंत चिंतल्याचे चड बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात PUCच्या परिक्षेंत तशेंच 10व्याच्या परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात शिकोवंक जायनातलें शिकोवंक देवान कृपा दिल्या केदाळे बरीशे बरे हात पाय कामतले हात कामचे रावल्यात पिडेस्त नासली आवय आतां बरी जाल्या कुटुंबांत माया मोगान एकवट वाडला बोरवेल कंटासना बरें उदक मेळ्ळां घराचें काम वेळार अखेर जालां देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होकळाप तुका सोम्या जेजू आतां आमी विविध त्या सांव पासत मागया फर्स्ट होली कम्युनियन पवित्र करचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत श्वेता मिरा रोड बरें काम मेळ्ळेल्या पासत भुरग्यांक आनी सर तरांचे आशिर्वादां कुटुंबांत मेळच्या पासत म्हाका उलो दिला आयरीन टेलिस बेंगलोरू म्हाका उलो दिला डॉल्फी आनी तशेंच रेशमा फ्लेवी कस्तेलिनो नायगांव ग्रेटा कॅरोलिन जेन विल्फ्रेड लॅन्सी विन्सी जेकब टॉम
मॅक्सिम, मार्क, सॉन्स, रेन्सन, रायडन, रेगन हांच्या विशेष त्या बसो संगता मेळोन आमी मागया आयकमचे प्रार्थन येसुमिया आयकमचे प्रार्थना येसुमिया. आता आमी मरण पावल्या सर मलकड्यां बसत फुलकत आत्म्याच्या सलवासा बसत मागया 9th डेथ एनिवर्सरी देवादीन बेनी डिसोजा बाजपे, डेनिस लोबो मँगलोरू, बेनेडिक्ट आणि फ्रांसिस डिसोजा नीरमार्गा, जोस आणि सॅक्रामेंटा पिरेरा गोवा, जॉर्ज आणि जसिंतो कॉमर पिल्ले गोवा, हेनरी पिंटो ಡೆಲ್ಲಿ, लिल्ली मेंडोन्सा मीरा रोडू, लिगोरी मेंडोन्सा कुर्ला, मेंडोन्सा गेल्या कुटुंबा सरलेल्या मलकड्यां उडास करता स्वीता मीरा रोडू, मार्टिस गेल्या कुटुंबान सरल्या मलकड्यां उडास करता स्वीता मीरा रोडू, देवादीन विक्टर आणि वेरोनिका लेविस बँगलोरू, जुआना पीटर वास बोरिवली, आयरीन रीटा मिनेजेस आणि नवीन मिनेजेस कासिया, मोंतू आणि मार्सेलिन मिनेजेस कुडुपू, संतान आणि कॉसेस पिंटो कुडुपू, फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी वलेरियन लोबो मीरा रोड, वलेरियन लोबो मुंबई मीरा रोड, एलिझाबेथ सरावो ताने वेस्ट, आपोलिन डिक्रूज मीरा रोड मुंबई, सोबिना डिसोजा आणि कुटुंब आणि सरलेल्या सर मालगड्यांचे आत्मे ससनास विषय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमीन. सरलेल्या समेस पार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विषय घेवन दी आमीन. आमी दिंबेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर दीस केल्या तकली बगवया आनी म्हणया आबा बापा आयक आमकां सुमिया. आयक आमकां सौम्या पवित्र आत्म्या आयक आमकां काकृत आमची कर देवा. आबा बापा आयक आमकां सौम्या पवित्र आत्म्या आयक आमकां काकृत आमची कर देवा. ಆತ್ಮೀಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಏಪ್ರಿಲ್ 20ನೇ ತಾರೀಕು ಬೆಳಗ್ಗೆ 9 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಸಂಜೆ 6 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ಡಿವೈನ್ ಕಾಲ್ ಸೆಂಟರ್ ಮುಲ್ಕಿ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಈ ಒಂದು ಧ್ಯಾನ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ಒಂದು ದಿವಸದ ಪ್ರಾರ್ಥನಾ ಕೂಟವನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಯಾರು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗ್ತಾರೋ ಅವರು ನೂತನ ಸೃಷ್ಟಿಗಳಾಗ್ತಾರೆ. 2 ಕೊರಿಂಥಿ 5ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 17ನೇ ವಾಕ್ಯ. ಸೊ ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಬನ್ನಿ, ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಆಲಿಸೋಣ, ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗಲು ಪ್ರಯತ್ನಿಸೋಣ. संगी आम्ही आयल्या संतुष्ट बोंटानी हरसून बापा तुका वेदी बोगी आम्ही जमे स्तुती गाव तुझी धन्या देवा. देवानी धनी तू आमच्या या काळजा आणि आमच्या या मोना वाकंता बापा तुका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो, एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या. देवाक अर्गां दिवंक, ताची स्तुती करूंक, ताका ताचें आराधन करूंक आनी ताचें उतर आयकूंक. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकत आहों, देवाचें उतर जिवाळ आनी क्रियात्मक म्हणून. किर्तनगार म्हणटा, देवाचें उतर आमच्या मेटांक दिवो म्हणून. देवाचें उतर आमच्या मेटांक दिवो म्हणून. आमी हांगासर एकठांय जाल्या देवाचें उतर आयकूंक आनी ताचेर नियाळ करूंक. आमी ताचें उतर आयकया. आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, हांवें उलयलेलीं उतरां अथमीक जिवीत दितात म्हणून. हांवें उलयलेलीं
उतरां अथमीक जिवीत दितात म्हणून ताची उतरां आमी सदांच आयकया आनी ताच्या उतरांचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडया. आमची पथकां आमी उडात करया आनी सांगता आमी म्हणया, हांव पत्की सोरपोतेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान तूं सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोतेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट, Cristo काकुळट, Cristo काकुळट, सोमिया काकुळट, सोमिया काकुळट. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विश्वास दवरलेल्या आमकां पवित्र स्नानाचे झरींत तुवें नवी केल्याय. सर्व खोटेपणाचेर जैत व्हरूंक तुज्या उदारपणाचे कृपा विश्वासीपणान आमी सांबाळूंक तुमचो आमकां तुज्या भुरग्यांक मैपसान राख. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं थो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळार अख्ख्या जुदेयांत, गलिलियांत आनी सामारियांत पवित्र सभेक शांती मेळिल्ली आनी देवाचे बेरांतीन ती बरोवन आसता पवित्र आत्म्याचे मजतीन ती वाडत आनी सडत वेताली. पेद्रू सगळ्यांनी वचून भवार्थ्याची भेट करनासता लिड्डा शहरांत वस्ती करनासलेल्या देवाच्या भक्ता सरसीन येवन पावलो. थंय एनेया नांवाचो आरिगार 8 वर्सां मांद्रेक लागलो. तो ताका पळोवंक मेळ्ळो. पेद्रून ताका म्हळें, एनेया, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. उठ आनी तुजें अंतुळणो सारकें कर. तक्षणच तो उठलो. लिड्डांतल्या आनी शारोणांतल्या निवाशांनी ताका पळयतच ते समेस्त सोम्यातेय परतले. जोप्पा शहरांत ताबिता नांवाची एक बावार्थीन आसली. ग्रीक भाशेंत तिचें नांव दोर्कास, तशें म्हळ्यार चितळ म्हणून अर्थ. आपली सगळी जिणी तिणें बऱ्या कामांनी आनी दयाळ करण्यांनी करसिल्ली. ह्याच वेळार ती पिडेंत पडली आनी मोर्न गेली. तिचें मोडें नाणवण माळयेच्या कुडान दवरलें. लिड्डातावन जोप्पाक चड पयस नासलें. जोप्पांत आसलेल्या शिशांनी पेद्रू लिड्डांत आसा म्हूण आयकून दया करून जाता तितले वेगी आमचेशी ये म्हणली एक मनावी दिवन 2 जाणांक धाडलें. पेद्रू धाडलेल्या बराबर उठाउटी आयलो. तो थंय येवन पावतच तांणी ताका माळयेच्या कुडाक आपोवन व्हेलो. समेस्त विधवी ताचे भोंवतणी वेडो घालन दोर्कासान ती जिवंत आसतना आपणाक शिवण दिल्ले दगळे आनी शेळे ताका दाखोवन विळाप करूंक लागल्यो. पेद्रून तांकां सगळ्यांक भायर धाडली आनी दिंबेर पडोवन मागलें.
उपरांत तो त्या मोड्याशी गुवून म्हणालो, ताबिथा उठ. तिने आपले डोळे उक्ते केले. पेद्रूक पळोवन ती उठून बसली. तवळ पेद्रून तिका आत दिवन उबे केली. उपरांत ताणें भावार्थ्यांक आनी विधवींक आपयली आनी ती जिवंत जाल्ली तांकां दाखयली. ही खबर सगळ्या जोप्पांत गाजली आनी जायते जण सोम्याक सतमानूंक लागले. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हणून आमी फारीक करूं. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हणून आमी फारीक करूं. कितें हांव फाटीं दिवं सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बऱ्यापणाक. सडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखाणतलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हणून आमी फारीक करूं. म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलो. सभे उजीर सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हणून आमी फारीक करूं. सर्वेस्परा, हांव तुजो सेवक. हांव तुजो साकर. तुजे साकरणेचो पूत. म्हज्यो सांखल्यो तुवें मोडून उडयल्याय. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची ओडवीक घातलो. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हणून आमी फारीक करूं. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सासणीक जिवीत दिता ती उतरां आसात तुजे लागीं. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. दुआओं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. काफरनावांच्या सिनेगोगांत जेजू शिकवून आसतना जेजूच्या शिशा मदले 12 जण हें आयकून म्हणाले, हें उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकूंक कोणाक जायत. ह्या विशयांतच आपणाचे शिश्य गुणगुणतात म्हणून जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो, हें आयकून तुमचो भावार्थ दंडल्लोवे. तर मनशा पुताक पयलो असले कडेन वचून फाटीं वेतना तुमी पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणटल्यात. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्यायकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां तीं उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसात थोडे सतमान दिनांत तसले. सतमान दिनांतलेले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण म्हणून जेजू सुरवेरच जाणा आसलो. परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगलें, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशीं येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिशां भितरले 12 जण ताचो सांगात सांडून फाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचोंक सोदतात गी. शिमांव पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणा सरशीं वचो. तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. थंयच देवाचो भाग्यवंत म्हणून आमी सतमानलां आनी आमकां खात्री आसा. देवाचें उतर हें.
वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजून 5 उंडे आनी 2 मासल्यो घेवन अजाप केले आनी 5,000 चड लोकांची भूक थांबायली. ताच्या उपरांत लोक ताच्या फाटल्यानच वेतलो आनी ताची पाट सोडिनातलो. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी म्हाका सोदतात, तुमी खुणां पळयलेलीं देखून न्हय, बगार तुमकां हांवें तुमचें पोट भरून जेवंक दिले उंडे म्हणून. तुमी म्हणटात, मोयजेन अरण्यांत आमच्या पुर्वजांक मन्ना खावंक दिलें म्हणून. तो सर्गीचो उंडो जावं नासलो, मोयजेन दिवंक नासलो. तो सर्गीचो उंडो म्हज्या बापान तुमकां दिल्लो. सर्गीचो उंडो म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दिता म्हणून. मुंदस्तना जेजू म्हणालो, हांवूच तो सर्गीचो उंडो. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे ती ससनाचो जीव आसा आनी निमाण दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो म्हणून. ही जेजूची शिकवण. ह्या जेजूची उतरां आयकून सबार लोक ताका सोडून गेले. तांकां जेजूची उतरां समजोवंक नात आनी तांणी जेजूची उतरां तांच्या जिवनांत स्विकार करूंक नात. देखून सबार जण जेजूक सोडून गेले आनी थोडे जेजूचे शिशी जेजूक सोडून गेले. कित्याक जेजूची उतरां तांकां समजोवंक नात. म्हजें मांस म्हजें रगत हें तांकां समजोवना. ते वेळार जेजू ताच्या शिसां कडेन म्हणालो, तुमी म्हाका सोडून वचूंक चिंतात गी. ते वेळार शिमोन पेत्रू म्हणालो, सुम्या तुका सोडून आमी खंय वेचें? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिवीत दिवची. तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिवीत दिवची. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाचें उतर कश्टांच्या वेळार आमकां शांती दिता, आमकां समाधान दिता, आमकां बुजवण दिता. देवाचें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत कश्ट, दूख आनी बेजाराय आयिल्ल्या वेळार आमकां अथमीक बोल दिता. देखून आमी सदांच देवाचें उतर आयकुया आनी त्या सर्गींच्या खाणाक येवकारिस्ताक अथरेगोवन रावया. देवाचें उतर आनी येवकारिस्त जावन आसा आमचें सर्गींचें खाण. सा पेद्रोन सांगिल्ले बरी, ताचीच उतरां आमी आमच्या मोतींत आमी उडास करया आनी तिंत चिंतना मोतींत दवरया. सोम्या तुका सोडून आमी खंय वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिवीत दिवची. तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिवीत दिवची. हिंच चिंतना आमी मोतीन दवरन आमचें मिसाचें बलिदान मुंदस्तून व्हरया. कानगे सोम्या कानिको मोगळ तुज्या भुरग्याच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावं त्यो तुज्या मोगाच्यो उंडो गोवासो भेटयता बापा मायंदाकासो अर्पिता तुका गुरुतो मोगासो एक पोटासो बापा क्रिस्ता कोडग दितो आमकां. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान चोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातान तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसे वच्या आदावा सरस्पर म्हणून घे. सरस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळ मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या आनी ती देणी आमी होगडाय ना जावच्याक
आनी सष्णच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून व्हर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा चरकाळे आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जाल्यो आमची पास्काची बाली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पास्कांचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णकायेक पावलो. देखून पास्कांच्या संतोशान उलासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सळ दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरोंक सोंपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दीन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेजू मेरो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पूर्ण जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता. आनी हो जिवितसो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सशनाच्या सशनाक. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय सशनाच्या सशनाक. आमेन. तुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे गरजेचे म्हाका फावना तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या तुका येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता. जिवीत मुझे समर्पित. प्रार्थुया. महिमेवंत देवा आमच्या मोगाळ बापा जेजूच्या भोव पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय ताचे वरवीं देव सैबांचें आमकां वांटले कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ता संगी समकोया संवसारा बरी खबर परगट्या सरलोका. प्रितीन शांतीन जियेव्या समाजा पुत्रान करणे साथ दिव्या क्रिस्त्राया. भाव भयणी परी एकवटान जावन जियेव्या एकवटान जावन जियेव्या. आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे रास परगट्या. क्रिस्ताचे रास परगट्या. मोगन सेवेन स्वार्थ बिन जीवन आमचे जियेव्या जीवन